वर्सां जाली बिल्डिंगेन इतलो प्रॉब्लेम जातालो, भरपूर प्रॉब्लेम जातालो. इतले आमदार येवन गेले आनी आमी आशेन वोट करताली काय करतलो, पण तो आमकां कितें सांगतालो हे पॉसिबल ना म्हणटाले आमकां. ते येवन गेले पळय पॉसिबल, पण आज दाजी सरान आमकां जेन्ना वोटिंगा केल्या तेन्ना आपूण पॉसिबल करून दाखयता म्हटलेलें, आनी ते आज तेणी पॉसिबल केल्लें आसा. खुबशे आमदार येवन गेले. आमी 2004 हांगा आयिल्ली. सेवेचेक आमचे इतले पयशे गेले. आता आमचे कडेन 1 रुपया ना खर्च करतली म्हटल्यार. आनी हांव दाजी सराचे खरेंच धन्यवाद करता की तेणें म्हाका लास्ट इयर प्रॉमीस केल्ले की ममता ही खेपो तुमच्या हांगा उदक भरचें ना, आनी तो तेणें शब्द खरेंच करून दाखयला. आनी म्हाका खरेंच अभिमान दिसता की आमी तेका तेंको दिलो, तेका पाठिंबा दिवन आमी तेका MLA केला. आज हो कलवटाचें जें काम घेतलां ताजे बाबान खरेंच गरजेचें सारकें तें, कित्याक आमी ल्हानपणाच्यान आमी पळयता हांगा एकूच तो सायडीन आहा पळय, आनी हे उदक आतां इतलो तो सकयल गेला की सगळी माती वयर येवन ती सगळें शेत तशेंच उरता. आमी ह्या शेतान हांगा टोर्नामेंट करताले आमी पयलीं ल्हानपणा सारकें, म्हणजे हें सुकतालें, हें आतां सुकना. उदक सारकें रेबाट सगळें उरता सारकें. आनी खरेंच ह्यो गरजेचो आयज ह्यो दाजी बाबान जें आयज जे हातीन जें काम घेतलां की खूब फाटले MLA येताले, पळयताले, सांगताले व्हडले आश्वासन दिता, पण हाजेर खरें गरजेचें आहा तेजेर पळयनासले. फक्त हे काडटाले, वयले वयर काडटाले आनी वयतले, पण परतून एरे म्हाजे मागले तशेंच जातालें सारकें तेका. न्ही आयज खरें तेंच्यांनी एक म्हणजे इंजिनियरींग म्हणजे सगळ्यांक घेवन बसोन सगळ्यांचे विचार घेवन ते कितें जातलें हेजेर ते सोल्युशन काडून हेजे आयज कन्वर्ट जो केला खरोच आयज तो गरजेचो आहा, जेणे करून हे उदक जे हांगा उरता ते उरचें ना हेजे फुडें अशें तरी दिसता सारकें. आणि हे लो लाईंग एरियान अशें उदक भरताले की ते चालूच आसता. लो लाईंग एरिया हे कारणान हे उदक भरतात हांगा. पण आतां जी जो कलवट केला तो 3 मीटर रुंद आसा आनी तितकोच खोल आसतलो, जेणे करून तो चिकोल जो आसा तो तोंडार येवन रावन ते उदक भरचें ना. असो खरोच आमचो आमदार खरेंच तेजें कौतुक करपाचो. आनी तसोच आमचो गिरीशूय दोगांचे ताळमेळान हे इतकी कामां जाता ह्या वॉर्डान, खूबच सुंदर जाता कामां. आनी तशेंच आतां आमचे पंपींग स्टेशन येतले, तेजे सगळे वॉर्डांनी आनी ड्रायव्हर मेस्तावाडा उरले सगळ्या भागान तेजो उपयोग जातलो. ते म्हणजे वास्कोचे जे उदक सगळें एका सायडींतल्यान येता, बायणा सायडींतल्यान ते अशें ह्या कलवटांसून वचून, म्हणजे पयलीं हांगा शेत आशिल्लें, शेतान वचून तेवटेंतल्यान आनी 4 कलवट आशिल्ले, तेवटेन त्या म्हणजे मायमोळ्या वताले, मायमोळ्यान गोवा शिपेड्याकडल्यान भायर वताले. म्हणजे पुर्तुगीज तेंपा वयले एक हे आशिल्ले, पूण गेले कितलींशींच वर्सां हे कलवट तशेंच आसा. म्हणजे ओल्ड पायप आशिल्ले ना जाल्यार हे आशिल्ले पळय ते तशेंच आसा, आनी तांचे खातीर चेंजीस कांय ना. सो तो उदक पॅसेज जावपा खातीर खूब त्रास जातालो, उदक ब्लॉक जावन उरतालें. आतां पसून पळयलें जाल्यार तेवटेन तुमी पळयलें जाल्यार उदक वयर वाडिल्लें आसा, हांगा वाडिल्लें आसा. सो सगळे हे कलवट्स परत करप आनी उदकाचो फ्लो स्टॉप केलो जाल्यार उदक एक तर ब्लॉक जाता नाजाल्यार खंयच्याय दिशेन वता. सो हे कलवट्स करपाची खूब गरज आशिल्ली. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हांगा लो लायंग एरिया आसा आनी ते उदक ब्लॉक जाल्ल्या कारणान ते लो लायंग एरियान ते आनी त्रास जातालो. तांच्या घरांनी उदक वतालें. तांचे इतले हाल जाताले की ते खंय तरी दुसरे कडेन रावन भाड्याक रावन वॉटर पंप लावन म्हणजे भुरग्यांक सगळ्यांक घेवन वचचें पडटालें. सो हे कलवट सगळे जावप हे इम्पॉर्टंट आशिल्लें. सो एक काम आमी हातान घेतलां. आज हो कलवटाचें काम हातान घेतलां. अरावंड 25 लाखाचें काम आसा. हे जशें आमदारान सांगलां, बायणासून ते फूल बेलाबाय, उरुले, मेस्तावडे सगळें उदीक हांगा वयता. कोणीच काय करूंक ना. कितलेशे येवन गेले, MLA येवन गेले, कावन्सिलर येवन गेले, सगळे येवन गेले, पूण कोणीच हातभार लागना. हांव खरेंच मना काळजानसून आमच्या आमदाराचें देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी जास्तीत जास्त ह्या वॉर्ड नंबर 16 लक्ष घातलां आनी जाता ती जितली कामां आसा ती ह्या आमी टेन्युरान काबार करपाची. जसो हो एक कलवट जालो, फुडें 2 तान्या कडेन ते 2 कलवट आसा, ते धाकट्या 4 त्या वाटेन 4 आसा, पण ते जातले. तुवें एक पयलो आमच्या ग्रावंडा कडेन बुटेबाट तो आमी ऑलरेडी केल्लो, तेदोच व्हडलो कलवट हांगा येतलो. म्हणून भरपूरशीं कामां येवपाचीं ह्या वाठारान. हांगाचो रस्त्याचो रुंदीकरण जावपाचें, म्हटल्यार इतलीं कामां. कशें आमी तुमकां सांगलां, जें आमी कितें करता तें लोकां खातीर करता आनी ह्या वाड्या खातीर करता. फाल्यां आमी जेन्ना इलेक्शन उबे रावतले तेन्ना आमी आमचो खाली मॅनिफेस्टो दाखयतले. आमी बेश्टे इलेक्शनाक वोट मागपा खातीर मागपाना. आतां कशें इलेक्शन कॉन्सुलाचें लागीं पावलां, 2027 इलेक्शन लागीं पावलें. आतां रोखडे बॅनरां बीन येतले, नमस्ते करतले, आमी सगळे हे म्हणटले कोण समाज सेवक आनी कोण सेवक बिवक कोण ना. आतां ह्या टायमार ते सेवक जातले. पूण ह्या वाटी आमी चिंतला बा लोकांनी आमी काम केलां तेचें आमकां फळ दिवपाचें लोकांनी.